आमची मादय आमचे मोले आमका जाय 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 दिवचे ना दिखला बगर दिवचे ना रे दिवचे ना मादय दिवचे ना रे दिवचे ना दिवचे ना रे दिवचे ना मादय मोले दिवचे ना रे दिवचे ना मादय मोले दिवचे ना रे दिवचे ना मादय मोले दिवचे ना आमका जाय आमची मादय आमका जाय मादय मोले आमका जाय मोले मादय आमका जाय ओके आम्ही सध्या मेमोरंडम दिवपाक वता आमच्या सीएमाक आमचे काही डिमांड्स आसा ते सीएमा समोर मांडटले आमी बिकॉज आमी अशें पळयल्लें आसा की आमी ईमेलद्वारे खुबश्यो मेमोरंडम्स दिल्ले आसा आनी सरकारान फटिंगपणां करून सांगिल्लें आसा की आमकां कांय मेमोरंडम मेळिल्ले ना म्हणून आमी आज पर्सनली सीएमाक मेमोरंडम दिवपाक आयिल्ले आसा आमचे डिमांड्स आसा मादई आनी मोले आमी कोणाक दिवचे ना मादई आमची आसा मोले आमचे आसा आनी विकपाक आमी कोणाक दिवचे ना आमी मेमोरंडम सबमीट करता मुख्यमंत्री समजा आमच्या आयकपाक रेडी आसा जाल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन सुद्दां येतले आमी आमचे डिमांड जे आज पर्यंत तेंच्यांनी केन्नाच आयकले ना ते कदाचित आज आयकतले अशें दिसता म्हणून आज आमी आयिल्ले आसा वी विल जस्ट मीट हिम पण हे सडन करपाचें कारण सडन म्हटल्यार सडन आमी एक लक्षात घेवंक जाय की सडनली देर इज अ डायवर्शन ऑफ वॉटर एवरीथींग हे गव्हर्मेंट सडन करता लॉकडावनान सडनली ते मोले प्रोजेक्ट्स पास करून हाडटा सो आमी अशें ठरयलें की सडन आमी सरप्रायज दिली आनी कित्याक आमकां हें खबर आसा आमी येता म्हणून कळिल्लें जाल्यार कदाचित मुख्यमंत्री पळटलो आशिल्लो म्हणून सो वील जस्ट मीट हिम वील गिव मेमोरंडम आनी पयलीं सांगलेलें जाल्यार आमकां उबारतले आसले कित्याक हाज्या पयलीं तांचें डिक्टेटरशीप केल्ली आसा आनी हे सरकार डिक्टेटरशीप करता तेन्ना आमकां धडक मोर्चाच होच तांकां उत्तर आसा प्रॉपर ब्रिफींग जे आसा पळय ते आमी मुख्यमंत्र्याक मेळून मुख्यमंत्र्यान कितें म्हटलें तेच्या सकट तुमकां आमी कर्नाटका गव्हर्मेंटान सांगलां वील गो हेड विथ द महादेव हेजेर दीस तर तेंची ताकद न्ही महाराष्ट्र कर्नाटक गव्हर्मेंट इज सो स्ट्रॉंग तांचे विचार इतले पक्के आसा की ते म्हादईचें उदक डायवर्ट करतलेच म्हणून आनी आमचें सरकार इतलें वीक आसा की डायवर्ट करून सुद्दां कंटेम्प्ट घालपाक आमच्या सरकाराक 2 महिने लागले ते वतलेच कित्याक तांचे कडेन 27 MPs आसा न्ही आमचे कडेन फक्त 2 आसा वी हॅव टू फायट दे विल गो फॉलो द ऑर्डर ऑफ द आनी दे विल गोइंग टू इम्प्लिमेंट म्हणून येस दे आर डुइंग अ सिरियस क्राइम अगेन्स्ट गोवा ही कर्नाटकाची दादागिरी आसा कर्नाटका जी आसा हे दादागिरीन आतापर्यंत वागता आणि विथ द एक्झॅक्टली आणि विथ द सपोर्ट ऑफ द सेंटरी तांकां being a small it is one project this which we have to oppose because we cannot allow destruction of the ecology and we have been telling the chief minister we have taken but Karnataka government said they will going to go ahead with the implementation of the order. They cannot go ahead with the implementation. They said that they will go ahead with the Madai Water Disputes Tribunal order, not more than that. They can't say they will do what they want. So on this regard you are meeting to the CM. Come back. Not the bag, right? Peaceful, just giving memorandum. This is a very serious issue and the Karnataka government is defiant and they are so bold just because of their political clout and center is succumbing to their pressure and Goa's interests are being compromised.
So we are giving a memorandum to the Chief Minister, a very peaceful march, saying that you should not compromise on Goa's interest. Goa's interest comes first to us. We are Goans. So as our Chief Minister and even Water Resource Minister, they have to look into the interests of Goa. That is why we have come to give a memorandum, a simple memorandum, asking that our demands of the Goans, not our demand, the whole of Goa should be met. Because why our interest should be compromised vis-a-vis Karnataka? Center is succumbing. Should Goa also succumb? We will be at a great loss. So two main issues, Mole and Madai. We have come with that memorandum and the CM should accept and receive it. No, but the government has already said that we are filing a contempt petition in the court now. Yeah, Supreme but Court in has- spite of the contempt petition, the Karnataka government has openly said that we don't care for the contempt petition. We will go ahead with the diversion of the water. This is a very serious, and see the boldness and the defiance that they have, they are showing, Karnataka government. And we have not even visited there. Our Chief Minister and the Water Resource Minister has not even visited the site. They have to immediately visit the site now, because now this has to stop. The diversion has to stop. The seals which they have broken have to be put back. आफ्टर पेपराचेर येवन पासून आमचो CM सिरियस घेना. पेपराचेर आयल्लें, न्यूजाचेर आयल्लें, तरी आमचो CM सिरियसली घेना. He should have sent his team to the location, whether the water is divert जाता थंय धाडूंक जाय आसलें. अजून पर्यंत WRDचे कोण विजीट करूंक ना. आनी त्या दिसा प्रेस कॉन्फरन्सान ऑन मंडे CM सांगता की आमचे कडेन ते फोटोग्राफ्स आसा, पण एट दॅट टायम वन रिपोर्टर ताणें सांगलें की तुमचे कडेन कांय कंटेंटूच ना, तुमचे कडेन कसले फोटोग्राफूच ना, फोटोग्राफी ते आमचे कडेन मागतात म्हणून. सो दीस इज अ स्टेट ऑफ WRD. हे डिपार्टमेंट जे आसा न्हिदलां. WRD मिनिस्टर खंय आहा, खंयच खबर ना, खंय सिच्युएशन खंय पावला. ही इज नॉट अवेअर ऑफ इट. He is not speaking a word on See Madai. their courage. They are saying we will go ahead with it. In spite of the contempt petition, we will go ahead with it. Which means that center is also supporting them. That is why they are saying this. So the tacit support of the center has done all this. As far as Mole is concerned, आमचो प्रसाद पांगा म्हणा थंयचो लोकल आसा. He will speak about Mole. Krishna. John, पुढे वच न्हू. बोगले तू झूम कर मरे. कृष्णा चोरे मोल्या पंचायत. अजून आमचे इश्यूज तसेच आसा जे आमी मोल्या पंचायतीक ऑब्जेक्शन घातलेले रिगार्डिंग 2 प्रोजेक्ट्स, ट्रान्समिशन लाईन अँड 4 लेन हायवे. ट्रान्समिशन लाईन विथ सबस्टेशन जे आमच्या गावाच्या लागीं येता विदीन 1 किलोमीटर, आणि ते 400 kV ट्रान्समिशन लायन येता आनी ती 400 kVचे सबस्टेशन आसा. आणि आमकां अशें दिसता की तेचे आमकां हार्मफूल इफेक्ट जातले. सो ते हार्मफूल इफेक्ट घेवन आमी पंचायतीक ऑब्जेक्शन घातला. फर्स्ट एक्सप्लेन अस त्याचे एडवांटेज म्हणजे त्याचे हार्मनेस आणि बेनिफीट कितें आसा ते. सो ते आमचे ऑब्जेक्शन आसले, आणि त्या ऑब्जेक्शनाच्या बेसिसाचेर आमचे जे सरपंच आसा तेणी आमकां एश्युरन्स दिल्ले की 4 ऑक्टोबराक ग्रामसभा घेवन त्या ग्रामसभेन जे बी निर्णय येतो लोकांच्या मत घेवन लोकांचे, त्या मताचेर ते NOC प्रोवायड करतले म्हणून, जी तामनार कंपनी आसा ती. पण आमकां अशें कळ्ळें की तेंच्यांनी ऑलरेडी ती इशू केला म्हणून NOC. बट आमकां अजुनूय ते खंयच्या बेसिसाचेर दिली त्यांनी ते अजून क्लियर ना. त्यांनी व्हेरी क्लियरली प्रेसाच्या समोर सांगलें की ग्रामसभा घेवन ती NOC दितले म्हणून. आतां हेंनी खबर ना खंयचो हे करून ते आमकां क्लियर कळपाक जाय जे विलेजर्स आसा तांकां. सो आमचो हो इशू आसा. आतां कृष्णान जे उलयला ताका हांव एक एड करता. आमचो निलेश काबराल पावर मिनिस्टर आसा पळय तो म्हणटा कितें सांग, जर आमकां लायट नाका न्ही, जे कोण प्रोजेक्टाक ओपोज करता तांचे तुमी म्हणजे कनेक्शन डिस्कनेक्ट करा म्हणटा तो. लायट आमकां येना ती येता कोणाक इंडस्ट्रीक येता. तुमकां जर तांकां जर लायट दिवपाक जाय जाल्यार तांकां तुमी सांगा न्ही सोलर पॅनल्स बसय आनी कित्याक. तो म्हणटा 50% कन्सेशन आसा कंज्युमरांक लागून आमकां लागून, आनी ते आमी घेना. ओके, ते इंडस्ट्रीक दिया तुमी 50% कन्सेशन दिया, लायट सोलर पॅनल म्हणून तांची तांकां प्रोड्यूस करपाक सांगा. ते कित्याक तो करिना.
आमकां लायट काडपाक कित्याक लायता आमकां आसा त्यो लायनी पुरो. No, but तुमकां दिसता what could be the harmfulness of these projects मोले? Because time and again ते म्हणटा कितें हितून डेव्हलपमेंट जातलें. These are future development is required. जें कितें डेव्हलपमेंट जातलें म्हणटा पळय तें आमकां येवन तांच्यांनी सांगलें. त्या दिसा माकडिया मिटींग दवरली तांच्यांनी. फक्त आपले ते शाणपणां केले. आमचें खंय आयकून घेतला तांच्यांनी? आमचें कांय आयकून घेवन ना. आमी तांकां बरे भशेन प्रश्न विचारताले. आमकां शाणपणां सांगल्या तांच्यांनी. आमचेच रिप्रेझेंटेटीव न्ही ते आमीच निवडून दिल्या न्ही तांकां. जाल्यार आमचें आयकपाक तांकां भंय कसलो तर? आतां हे 3 प्रोजेक्ट्स आसा. कितें भिरांत आसा तुमकां थिंगा झाडां एनवायरमेंट बा सगळेंच उलयता. सो तुमचें कितें भिरांत आसा तर सबस्टेशन जे आसा न्ही ते एक्चुअली 400 kVचे सबस्टेशन जातलें. म्हणजे 400 kVची लायन हाडटले ते स्टॉप करतले आनी ते डायवर्ट करतले. सो 400 kVची एक लायन आनी ते डायवर्ट करता ते 200 प्लस अजून 400 जातले. सो तो जो हॉटस्पॉट जातलो जे सबस्टेशनचे हॉटस्पॉट जातले दॅट इज अराउंड 800 kVचे. सो तेची त्यांनी स्टडी केला काय कारण त्याचे जे इलेक्ट्रोमॅग्नेटिक फील्ड या जे बी वॉट एवर इट इज त्याचे सायड इफेक्ट दे हॅव स्टडीड दॅट सायड इफेक्ट आणि आमचो गांव त्याच्या एकदम लागीं असल्या कारणाने आमकां ताका फेस करचे पडटले आणि इट इज नॉट फॉर शॉर्ट पिरियड. ते जे सबस्टेशन असले ते उरतले ते कंटिन्यू लायफ लॉंग उरतले. आमचो PWD मिनिस्टर म्हणटा की 35 years त्या हेचे सबस्टेशनचे मेंटेनन्स करतले. आफ्टर दॅट वॉट त्याच्या उपरांत कोण पळयतलो तो? थंय पिढयांच्या पिढी आसा न्ही कांयच ना आमकां म्हणजे लोक क्लियर कितें इन्फॉर्मेशन म्हणटा अराउंड 12 permanent jobs. If they are talking about development, they 12 permanent jobs. मागीर आनी कितले कॉन्ट्रॅक्च्युअल जॉब्स. रायट. सो 12 जॉब्स म्हटले तेणे. सो आमी तांकां ते 12 जॉब जे आसा न्ही तेंचे रँकिंग कितें तेंचे कॅटेगरीज कितें डिस्क्लोज करूं ना. ते 12 जॉब कसले ते तरी कळपाक जाय न्ही आमकां. Can you explain one more thing is that everybody is shouting on this Goan Kolsa Naka. Is this connected with coal? वी आर हियरिंग दॅट बिकॉज 4 लेन इतकी वर्सां कोणी विचार करूं ना 4 लेन करपाचो. आतां सडनली विचार कित्याक तेजो 4 लेनचो? सो हितूंतल्यान कोळसा हाडपाचें तेंची एडवांटेज. ऑब्वियसली ह्या सगळ्या हितूंतल्यान सरकाराक गोंय जे आसा पळय ते 2 गोष्टी करूंक जाय. एक कोल हब आनी दुसरो पोर्ट. म्हणजे गोंय जे आसा पळय गोंय वळखले वताले टुरिझम डेस्टिनेशन म्हणून. गोंय वळखले वताले एक रिलिजियस टुरिझम डेस्टिनेशन ऑल्सो. पण हेज्या फुडें गोंय वळखले वतले कितें म्हणून जाणा तुमी? कोल हब म्हणून किंवा पोर्ट म्हणून. जशें विशाखापट्टणम आमी फक्त पोर्ट म्हणून जाणा तशें गोवा इज इक्वल टू पोर्ट जातलें. गोवा इज इक्वल टू कोल हब जातलें. आनी गोंयची सगळी नासाडी आसा पळय हे हेंच्यांनी सगळ्यांनी करपाचो प्रयत्न केला. हो भंय आमकां कित्याक दिसता? हो भंय ह्या खातीर दिसता कित्याक हें सगळें तेंच्यांनी चोरयांनी केलें. ड्युरींग लॉकडावन तांच्यांनी लोकांक कॉन्फिडन्सान न घेता सगळ्यो गजाली केल्या. इफ दे वर क्लियर अबाउट देअर स्टँड तांकां जर दिसता खरोखर डेव्हलपमेंट करूंक जाय लोकांच्या भलाये खातीर करूंक जाय जाल्यार चोरयांनी करचें नाशिल्लें. ते ओपनली येवन करतले आशिल्ले आनी आज हें तेंच्यांनी केल्लें ना. सो ताका लागून आमी प्रोटेस्ट करपाक लागल्या. आमी आज मेमोरेंडम दिवपाक गेल्या आनी आमचो प्रोटेस्ट आमी आज दाखोवपाक गेल्ले आसा. But these projects are connected with coal, you feel? आता तुम्ही पळया जी DC लायन येता पळय ती काय घरान यूज जायना न्ही. ती इंडस्ट्रीक जातली नाल्यार रेल्वेक जातली न्ही. म्हणजे सगळे इंटरकनेक्टेडच आसा ते. हे आमी इतले पिशे ना न्ही. आमकां सांगताना म्हणटा आमच्यो लायटी वता हे वता म्हणून थंय सबस्टेशन 200 लोकांची सभा घेता मरे. 200 लोकांक मेळपाक तयार आसा फोण्या. बाकी दुसऱ्या पार्टीतल्या लोकांक भितर घेवपाक 200 लोकांची सभा घेता मरे. आनी आमकां दोग जाण आपयता कित्याक? आपय ताका भायर आपय तो येना जाल्यार आमी 144 रावपाक कळटा मोल्या थंय. आनी तुमी 200 लोकांक भितर घेवपाक जमता? आतां 5 लोकांक मेळपाक भंय दिसता? भिवपाची गरज ना. आमी कितें करतले? मेरियटन पार्टी करता मरे. भिवपाची गरज कसली आहा रे? बरें WRD सर WRD मिनिस्टर तेजेर कशें पळयता तुमी? ना आमचो डिमांड जो आसा पळय तो मुख्यमंत्र्या कडेन आमी दिवपाक गेले 2 मेजर डिमांड. एक वयरच्या प्रेस कॉन्फरन्सान मुख्यमंत्र्यान सांगलें की 2006 जो WRD मिनिस्टर आशिल्लो ही इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल दीस मॅनेज. म्हणजे जे म्हादय डायवर्ट जाता पळय परमिशन दिवप नो ऑब्जेक्शन दिवप हें सगळें त्या टायमा वयल्या WRD मिनिस्टरान केलें. आज WRD मिनिस्टर जो आसा फिलिप नेरी रॉड्रिगीस तोच 2000 त्या टायमार WRD मिनिस्टर आशिल्लो. अशाच मनशाक ज्या मनशान म्हादय डायवर्ट करपाचो यत्न केलो ज्या मनशाक लागून म्हादय डायवर्ट जाली असो आरोप मुख्यमंत्री करता आसत जाल्यार त्याच मनशाक लागून त्याच मनशाक तुम्ही WRD मिनिस्ट्री दिला कित्याक?
अशा मनशाक सॅक करपाचो डिमांड घेवन आमी आज हांगा आयिल्ले आसा. आमचो इमिजिएट डिमांड आसा की सॅक फिलीप नेली रॉड्रिगीस WRD मिनिस्टर बिकॉज ही वॉज रिस्पॉन्सिबल एज पर CM फॉर डायवर्शन ऑफ म्हादय. आणि आयज जे 2 वर्सां कांयच केल्लें ना पळय WRD मिनिस्ट्रीन, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की म्हादय सेल म्हणून आसा त्या म्हादय सेल इज नॉट ऑपरेटिंग. नोडल ऑफिसर म्हादय सेलाचो सारको ना. आणि म्हादय सेलान जर कोणी बसल्या जाल्यार कर्नाटक बेस्ड बसलेले आसा लोक. सो आमचो इंटरेस्ट कितले पाळटले, आमचो इंटरेस्ट गोंयकारांचो इंटरेस्ट हे सगळे लोक कितले मांडटले हो आमकां सिरियस डावट आसा. ताका लागून फर्स्ट सॅक फिलीप नेली रॉड्रिगीस हो पयलो डिमांड. आणि दुसरो डिमांड जो मोल्या ट्रान्समिशन लायनीक लागून जी 4 तारखेक ग्रामसभा दवरलेली प्लस 2 तारखेक कंपल्सरी मॅन्डेटरी ग्रामसभा जी आसा त्यो तेंच्यांनी रद्द केल्यो. सांगून कितें, थंय जिवीत हानी जावंक शकता, थंय लोकांचो रोष आसा, थंय लोकांचो विरोध आसा, थंय जिवीत हानी जावंक शकता, थंय एसेट्सांचो नुकसान जावंक शकता, प्रॉपर्टीचें नुकसान जावंक शकता. म्हणून तुमी त्यो सगळ्यो 3 पंचायतींतल्यो ग्रामसभा रद्द केल्यो. हेजो पयलो अर्थ असो की सरकाराक कळोवंक जाय ह्या 3 पंचायतीचे लोक जे आसा पळय ह्या 3 प्रोजेक्टांना विरोध करता. आणि अशें आसतना तुमी लोकांक सांगनासतना कॉन्फिडन्सान घेनासतना परत चोरयांनी, हांव परत म्हणटा परत चोरयांनी तुमी ह्या तन्मार लायनीक परमिशन दिल्लें आसा. दिस इज अंडर द इन्स्ट्रक्शन ऑफ मुख्यमंत्री हांव आरोप करता. जर ना जाल्यार मुख्यमंत्र्यान इंटरव्हीन जावचे आणि ती जी NOC ते जे परमिशन तन्माराक दिल्लें आसा पळय ते रद्द करचे. आणि त्या हेजेर पयली ग्रामसभा घेवची, लोकांचे कितें म्हणणें आसा ते आयकून घेवचे आणि मागीरूच ह्या सगळ्या गोष्टींचेर निर्णय घेवचो असो आमचो डिमांड आसा. हे 2 मेजर डिमांड्स आमी घेवन येयल्ले आसा. त्याच बरोबर आमचो तिसरो डिमांड असो आसा की 3 लिनियर प्रोजेक्ट जे आसा ट्रान्समिशन लायन, नॅशनल हायवे एक्सपेन्शन आणि डबल ट्रॅकिंग हे 3 प्रोजेक्ट जे आसा पळय ते तुमी फाटी घेवचे पडटले. कारण तेय तुमी बॅकडोरांतल्यान केल्ले आसा. जसे तुम्ही रातचे सरकार घडयतात पळय त्याच प्रकारचे तुम्ही आज हे केल्ले आसा. लोकांक सांगनासतना, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेनासतना हे 3 प्रोजेक्ट तुम्ही पास केल्ले आसा. सो ह्या सगळ्या गोष्टींचो निशेध आमी केल्लो आशिल्लो. आमी जुनान 5 जुनाक मुख्यमंत्र्याक पत्र बरयल्लें. 5 जुनाचे तुमकां सांगता हांव. 5 जुनाक मुख्यमंत्र्याक, प्रायम मिनिस्टराक, MOF मिनिस्टर, आमचो गोंयचो पर्यावरण मंत्री आमी आमचे ऑब्जेक्शन आणि राज्यपाल आमी आमचे ऑब्जेक्शन दिल्लें विथ रिगार्ड्स टू मोले 3 प्रोजेक्ट्स की मोले गोंयकारांक नाका, मोले प्रोजेक्ट्स गोंयकारांक नाका म्हणून. त्या हेचेर आज पर्यंत खंयच्याच मिनिस्ट्रीन आमकां आन्सर दिल्लें ना एक्सेप्ट प्रायम मिनिस्टर. मुख्यमंत्र्यान 15 तारखेक आमकां रिप्लाय दिलो आणि आमकां लागून हांगा नोडल ऑफिसर अपॉयंट केल्लो आसा. त्या नोडल ऑफिसरा कडेन आमी आमचे ग्रीवन्सीस मांडपाचे म्हणून आमकां सांगिल्लें आसा. हे सगळे प्रोसेस प्रायम मिनिस्टरा कडल्यान जाल्ले आसा. पूण आमचो मुख्यमंत्री खंय न्हिदलेलो. आमचो एनवायरमेंट मिनिस्टर निलेश काब्राल जो आमकां एंटी नॅशनल म्हणटा आणि लोकांक, गांवच्या लोकांक धमकी दिता की तुम्ही प्रोजेक्टाक विरोध केलो तुमचे लायटी कट करतले म्हणून. आमी निलेश काब्राल कंपनींतल्यान लायटी घेना हेंय लक्षात घेवंक जाय. आमकां गव्हर्मेंटाची लायट मेळटा, आमच्या पयशांनी उबी जाल्ली लायट आमी घेतात. निलेश काब्रालान हें आमकां सांगपाची गरज ना. ह्या खातीर आमी निलेश काब्रालाचो त्या दिसाकूय निशेध केल्लो. निलेश काब्रालाक थंय उलोवपाक आमी दिवनाशिल्ले आणि ह्यान फुडें मोल्या बाबतींत निलेश काब्राल उलोवच्या पयलीं तोंड सांबाळचें अशें हांव ताका सांगता. ही हॅज टू स्पीक प्रॉपरली विथ द पीपल. तुमी हांगा डिक्टेटरशीप करपाक येवना. दीस इज पिपल्स हे डेमोक्रेटीक कंट्रीन रावता आमी, आमी डिक्टेटरशिपान रावना. रिगार्डिंग मोले आणि मदाई आमी उबे आहाय कळना. इट्स नॉट पोत पोतून आम सरकार खबर ना अशें म्हणटा तूं एजिटेशन्स लायताय, ई बुंकताय, हें कोताय तें कोताय. इट इज नॉट वी आर अगेन्स्ट डेवलपमेंट. ओके म्हणा आम कितें सांगो सोदताय पब्लिका नाका जाल्यार गव्हर्मेंटाक कित्या जाय. पब्लिका आयकपा नाकाय जाल्यार तुम कित्या बसोन आहाय. वी हॅव नॉट इलेक्टेड यू ऑल. तुम बाय फ्लूक एक गव्हर्मेंट तुम बसयल्या. ओके दॅट आय नीड टू बी क्लियर. सेकंडली निलेश काब्राल सांगता काल NOC तेम पास कोला विदाउट पीपल्स कन्सिडरेशन. ओके हाउ कॅन यू टेक NOC विदाउट पीपल्स कन्सिडरेशन. दॅट मिन्स तुम लोकांगे कन्सिडरेशन नाका, तुमगे खबर कोताय आनी धमकी दिते. यू आर अ मिनिस्टर. तेश कोन जाल्यार आम गेसो मिनिस्टर ना जाय धमकी दिताय, आम गेट आउट म्हणटाय,
that means you all are not representative of us. तुमके पयशे बोर्डसां भरपा लागून तुम बसोना खाय. Okay, Molle and Madai, entire Goa will be affected. Okay, आणि एअर पासून तेंक सांगता बीजेपी सरकारा सांगता पोत पोतून सांगना काय आम एजिटेशन लायताय आम विरोध कोताय आम भोंगताय. डोंट यूज दिस वर्ड. वी आर पब्लिक. Okay, you are elected by us and unfortunately you are not elected by us, but चोऱ्यान तुम बसले चोऱ्यान बसले. So this is the final call to Nilesh Kabra, Pavaskar, our CM. Act before it's too late. Okay, this is only few of us have come out. Entire Goa will come out if you don't listen. Yes, yes. All I want to say is that elected representatives should take people's consideration first, and we have seen this n number of times, right from our Taligaon fields to right to Mole to any issue that's happening over here. Overnight, things are happening in the night, and I want to tell all the people who have elected this present government to please think of what they are doing right now. CM has released a video called Web of Life, and he showed Western Ghats and the rivers, how important it is for survival. We are also part of that survival, and you are destroying it. So kindly requesting you to open up your eyes. Everyone spoke everything. All I want to say is that Gram Sabhas are very important, and this goes out to Movin Gudino, who is the Minister for Panchayat. Are you sleeping right now? Gram Sabhas are not happening and things are being passed. Yes. Are you being responsible for this? Why are you elected as a Minister for Panchayat? You are not taking into consideration what people are suffering. We have elected you all, that is CCP, and there is a Panchayat level. Why it's been ignored? Why people's rights are not being heard? We have demands, we need answers, we have problems. Yet you all are giving us a deaf ear. We have been arrested, we have been put into we have been taken to the police station, but our fight doesn't end. All of us here have been into the, we have been taken. So all I request all of you all is to please open up your eyes, especially the people who are watching this news. Enough is enough, yeah? I mean, amche poishe and Mr. Cabral is, I mean, what dadagiri is this? Huh? Elected, you all are, when you all want votes, you all come to our house, please vote for us. Congress, you all did. Then you all jump from Congress to BJP. Arey, Matari, just think, man, what you all are doing. You all are selling Goa left, right, and center. Ami goaikar mare. Ami taka lagna ami fude haenga. And you all are eating us up right, left, and center. Soglan sangta goaikar je aikota ata. Please, ata tumi buy reopak jai. Don't give likes, shares, and forwards and thumbs up. We need ground support here because this is nonsense what's happening, and everything is happening during this COVID-19 situation because everyone is scared and everyone is worried. If infection happens now, when there is no river and when there are no hills, what oxygen you are going to have? Huh? Then what you are going to be with oxygen masks? See what's happening in Delhi. Come now, come for the future of your children. If those who are not married, please don't get married and don't have children because Goa is going to get destroyed. This earth is going to get destroyed. Don't bring newborn children into this world if you all are not going to step down and fight for Mother Nature. I'm a mother myself. Gina is a mother. We have so many parents over here. What are we fighting for? There are so many police officials over here who are parents over here. But they are also in lockbath because of this. Who gives them the salary? It's our tax money salary everyone gets. But we are always taken into the police station. Taxpayers' money, we want answers, but we are taken to the police station. No one listens to us people. And it's height. Enough is enough. All the people of Goa, stand now, come out, come in numbers. Just because coal is the biggest disaster. Western Ghats, main, all our plateau system, our low-lying fields. Arey, haun, kitle hatle re tumi? Huh? When you die, will you take all this money and go? Keep these trees for us, keep for the generations to come. Say, it's like, I will curse as a mother, I will curse all these ministers who are selling Goa because I'm a true Goenkan. I have not moved out from Goa, I have not changed my passport, and I'm a true Goan, and I will fight, and we will all fight till the end. Thank you. Yes. आमची मादय आमका जाय आमका जाय आमचे मोले आमका जाय आमची मादय आमका जाय संजय भाई तुम्ही इसके सेंट्रल मिनिस्टर प्रकाश जावडेकर जी गोंयान येयल्ले त्यांनी वेरियस भागान गेलो म्हापशा येवन तो आमकां मेळनासतनाच गेलो जेन्ना सेंट्रल मिनिस्टर काल आमचे माननीय मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंताक सांगता की तुमी जबाबदारी घेवपाची म्हणून आज आमी तेच्या दारा कडेन येयल्लेले आसा सगळे जाण कितें विचारपाक तेणी एक्चुअली आमकां येयना फुडें घरांसून भितरल्यान भायर येवपाक जाय आसलो तो आतां 5 जाणांक आपयता आमकां सगळ्यांक भितर पूण तूं
सगळ्या लोकांचो प्रतिनिधी. ताका लागून हांव आतां आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्याक एक विचारून करता, एक माननीय म्हणचो पडटा कित्याक लागून ते खुर्चेक आमी रिस्पेक्ट दिता. ते खुर्चेचो तेणी आयज मान आनी अभिमान दवरून गोंयचो प्रश्न, मोल्याचो प्रश्न, आमचो रिवराचो प्रश्न जाल्लो आसा, हे उदकाक आमकां जर पार्टिशन करून करता आनी एक कोल हब जो हाडूंक गोंयांत हाडपाचो प्रयत्न करता न्ही, आनी तें नांव जें म्हणटा आतांच आमचे कोण तरी एकट्यान म्हटलें हांगा की कोल हब हें गोंयाक पडटलें म्हणून, आनी कजिनो हबूच नांव पडटा. ऑलरेडी आमच्या बायलां भुरग्यां कडेन त्या नदरेन लोक पळयतात, ट्युरिस्ट पळयतात, जे इंटरनेटाचेर जे घालतात हांगा गोंयांत प्रॉस्टिट्युशन मेळटा म्हणून, तेतून आमकां गोंयचें नांव पिड्ड्यार हेंच्यांनी BJP सरकारान येयलेलें आमच्या गोंयचें नांव पिड्ड्यार केल्लेलें आसा. आतां गोंयचो मिनिस्टर जर घरांसून ते CM बंगल्यासून भायर येवपाक जर भियेता न्हू, काल 8 म्हयन्याचे भुरगे पिड्ड्यार जाल्लेले आहा कोविडाक लागून. माननीय मुख्यमंत्र्यान हेची लज धरपाची. एक तुका आमी एक इशारो दिवंक करता, आमचे भुरगे आमचें भवितव्य, तूं मातशें आमच्या गोंया बद्दल जे भायले दिल्लीच्या लोकांक घेवन गोंया विकपाचो प्रयत्न करता आनी चुकीची गोश्ट आसा. हेतून आमी तुमचे कडेन मागता, तुमी जे आयज गोंयचे MLA जे आयज राज्यसभेर गेल्लेले आसा, गोंयचे MLAंचे राज्यसभेचे विनय तेंडुलकराक धाडलेले आसा न्ही, कितें करपाक आमचे गोंयचे सेव करपाक, गोंया विकपाक तुका धाडूंक ना. पूण आयज आमकां सगळ्यांक तुमी येवन भायर येवन आमकां तेणी सांगपाचें कितें जालां तें आमचो मेमोरंडम तुका दिवपाक येयलेलो तो बरे भशेन घेवपाचो म्हणून. थँक्यू सो मच. म्हापशाचो आनी हे जे आतां जे स्ट्रायकाचे चलतात आनी इतले चलतात ते सरकारान मातसो चिंतिना म्हणून सरकाराक आतां ते सरकाराचे कान उडूंक येयला. आयज पळय तेणी दिल्लीक तेंडुलकराक धाडलो, तेंच्यांनी एसांब्लेन एक कसलो तरी कायदो पास करतात, पूण तुमी पब्लिकेक दितात ना. तुमी पास करतात आनी पब्लीक आमचे गोंयचे तुमी वाटोळो करूंक सोदतात, ते जावचें ना. तेन्ना आमी सगळे लोक आयज जमलेले आसात, आयज मुख्यमंत्री दारान उबे रावल्यात आनी ताका आयज सांगूंक सोदता, तूं ही शेतां फार्मींग करपाक जी कॉन्ट्रॅक्टाक दिवंक सोदताय तर तूं गोंयकारांची ते मारूंक सोदताय. आतां पळय म्हादयचे उदकाचे तेच प्रॉब्लेम केला, तुमी रिवराचे तेच केला, लायटीचे तेच केले आनी लास्टाक तुमी शेतांय दिवंक सोदतात. मागीर गोंयकारान गोंयांत जगचें कशें? म्हणजे गोंयकार एक सुणे रस्त्या वयले. हांव विचारूंक सोदताय मुख्यमंत्र्याक, आयज जो मुख्यमंत्री जो जाल्लो आसा त्यांनी आयज जे परिकारांच्या मागीर त्यांनी करून दवरलेले आसा ते वायट केले आनी हो आतांचो जो मुख्यमंत्री आसा तो कितें करून वता, गोंयचो सारको वाटोळो करून गोंयचें नांवूच सोंपोवंक सोदता काय म्हणटा. तर ते जावचें ना. गोंयकार ते गोंयकार उरतले आनी जी शेती एका बी जो कितें म्हणटा करूंक ताका ते दिवंक जावचें ना. आनी जे वाळपय ते चल्लां ताका सुद्दां आमचो विरोध आसतलो. वगत पडले आमी आमचे रक्त ते दिवपाक तयार आसतले, पूण आमी हांकां ITI बांदपाक दिवपाचें ना. तेंच्यांनी बांदची खंयसर जर जो जागा पडींग आसता त्या जाग्यार व्हॅल्यू ना, ताका किंमत ना, त्या जाग्यार वचत तुमी. अरे बरी जागा आमचे गोंयचे पोट, गोंयकारांचे पोट काडून घेतात तुमी. गोंयकार म्हणजे कितें? रस्त्यार पडलेले न्हू. गोंयकार म्हणजे गोंय आयज जे गोंय आसा ते गोंयकारा खातीर आसा, भायल्या लोकी खातीर ना. आनी ही तुमी जागा काडून दिल्लीक बिहारा हेका तेका दिवंक सोदता, ती दिवंक जावची ना. गोंयची जागा गोंयकार कडेन उरतली आनी ती मरा पर्यंत गोंयकार सांबाळटलो, आमी दुसऱ्या समोवंक दिवचे ना. हे मात्र ह्या पॉलिटिक्सान उडास दवरचे. आनी मेन म्हणजे खास करून म्हणजे तो खाबऱ्याल जो म्हणटा तो खाबऱ्याल ते आमी नके, पूण तेणी आयज येयल्ले खूब वाडलेले आसा. तेणी प्रत्येक गोष्टीक तेणी आपली दादागिरी दाखयल्ली आसा. ताका आमी इतलें सांगूंक सोदता, ताका ही दादागिरी आमी जे खपोवन घेवचे ना. हेची दादा तेकाच उरतली, पूण गोंयकार हे विजयी जातले हे ती लक्षांत दवरपाचें. आनी गोंयकार म्हणटा ते गोंयकार आनी दुसरो आमचो पंचायत मिनिस्टर आसा तो आनी कितें कायदे काडटा तेकाच खबर ना. तूं पयलो खंयच्या पार्टीन आसलोय आनी केन्ना खंयच्या पार्टीन गेलाय तो, आनी तूं व्हडले उलयताय. अरे गरिबांचे चीत, गोंयकारांचे आय, तूं गोंयकार जाल्यार गोंयकारांची तूं बेश्टे गोंय पाड करून चिंतू नाका आनी तुका पाड घालूंक दिवचें ना. आमी गोंय ते गोंयकार जिंदाबाद, गोंयकार विजय असो आनी गोंयकार रावतले हे हांव हांकां सांगूंक सोदता. आमकां जाय, आमकां जाय, मादई मोले आमकां जाय, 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 आमकां जाय, आमकां जाय, मादई मोले आमकां जाय. सोडचे ना रे, सोडचे ना, जिकरा बाबा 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 दिवचे ना रे, दिवचे ना, मादई मोले दिवचे ना, दिवचे ना रे, दिवचे ना, मादई मोले दिवचे ना, आमी दिवचे ना रे, दिवचे ना, मादई मोले दिवचे ना, आमी दिवचे ना रे,
मुख्यमंत्री कितलो सिरियस आहा तो पळय. आमी हांगा रावल्यात आणि तो कोणाक तरी भितर घेता आणि कोणाक तरी भितर घाला आणि कोट बीट घालून कोण तरी आयला सम डिलिंग काय म्हणून कितें तरी डील जावपा आसा म्हणून आयला काय म्हणून ताका एंट्री दिली आणि आमी गोंयकार हांगा बसल्यात विथ द मेजर इश्यू ऑफ मोले म्हादय फार्मरांचो इश्यू हे सगळे इश्यू घेवन आमी हांगा रावल्या आणि तो कोणाक तरी एंट्री दिता आमच्या समोरच्यान तो वता कोण तरी आयला भायल्यातल्यान ताका तो एंट्री दिता पण आमी हांगा बसता ताका किंमत ना. दिस इज वॉट मुख्यमंत्री हो इतलो मुख्यमंत्री सिरियस आसा इतले ताजे सिरियसनेस कळटा हांगा. आय डोंट गेट इट कॉलिंग दी पुलीस फोर्स ओके नाम कोणागे मर्डर कोलना ना कोणा आम धमकी दिल ना कांय कोलना वाय पुलीस फोर्स फॉर वॉट म्हणजे आमगे उलोवपा जाय ते आमच्यान उलोवपा जायना फॉर वॉट रिजन वी आर नॉट एबल टू स्पीक आवर ओन व्हॉइसेस where is the democracy gone कितने हम very very nicely we came we told them we want to meet you all okay 5 जणा मेळपाक कितने शोळा mole people are here not taking into consideration getting the entire police force to be arrested for what कितो देखून बियान रावतली आमी बगोन ना पुलीस हाडपाचे आम बिरान की मागीर आम चलोन रावपाचे आनी भिपा नाय आमी सीएमा सांगाता बोर भाशेन आम हिंगा हाय बोर भाशेन तुका मागताय आम कापोय भितर take people's consideration listen to them without listening you are taking everything in your rights this is not fair you need to listen to people you are on that position because people have kept you unfortunately till now I'm telling you people have not kept you sorry an बसलाय तुम्ही थिंगा तुम जाय जाल्यार रात्या भितर तुम सगळे जाता day before 200 people were allowed but so many people are not allowed मुख्यमंत्री सांगता कोण तरी 10 जाण या म्हणून 10 जाण कित्याक मुख्यमंत्र्याक आमकां मेळपाक हिम्मत ना डजन म्हणजे ताका आमकां फेस करपाची हिम्मत ना आणि आमकां आपयना तो आणि आमकां आपयना जे कोण म्हादयका कोण करतात तांकां आपयनात ते तुमी कोणी या बट तेन्ना ताणें महेश नाका म्हणटात कित्याक आमी कितें घोडे मारला मुख्यमंत्र्याचे काय आमकां कितें खबर आसा मुख्यमंत्र्या बद्दल तो आमचे कडेन आमकां फेस करूंक सोदना हें म्हाका अजून पर्यंत समजना. एक गजाल आमी लक्षांत दवरूंक जाय ती म्हटल्यार कोरोनाच्या नांवान हांव सदांच सांगतालो ह्या कोरोनाच्या नांवान ह्या सरकारान खुबश्यो खेळी केल्ल्यो आसा. हेच कोरोनाचें नांव घेवन तुमी सगळ्यांचे आवाज चेपता ज्या टायमार परत म्हटलें तशें बीजेपीन जर कोणाकय उखलून हाडूंक जाय तेन्ना 200 कार्यकर्त्या समेत 100% बीजेपीन येता म्हणून आनी ते एका हॉलान 200 कार्यकर्ते दाखयतात तुमी. ज्या टायमार एसओपी सांगता 100 वयर असेंब्ली तुमकां अलाउड ना म्हणून त्या टायमार पोलीस आमच्या बरोबर सदांच असतात. हे अंदर की बात है पोलीस हमारे साथ है आमी सदांच म्हणटात आणि पोलीस सदांच गोंयकारा बरोबर आसात. पण जेन्ना अशे भारतीय जनता पार्टीचे लोक 200 कार्यकर्त्यांची सभा घेता एका हॉलान तेन्ना ते पोलिसांक कित्याक आपयनात हो एक प्रश्न हांव तांकां विचारूंक सोदता. परत एकदां म्हणटा हे अंदर की बात है पोलीस हमारे साथ है. 200 लोकांक घेवन तुम्ही जर करूंक शकता जाल्यार 5 लोकांक भितर घेवपाक तुका अडचण कितें आसा. तू कोणाक भिता ताका अँटीबॉडीज जाल्या मरे म्हणजे ताका आनी तो कोरोनांतल्यान भायर सरला काय निलेश अँटीबॉडीज आसा सो डोंट वरी. निलेश काब्रालान जे म्हटलें पळय आमी एंटी नॅशनल म्हणून एंटी नॅशनलांक तो भितर घेना काय कितें वेदर ही इज एंडोर्सिंग वॉट निलेश काब्राल सेड तसं जाल्यार मुख्यमंत्र्यान तें स्पश्ट करचें की निलेश काब्रालान जे म्हटलां पळय ते आपूण एंडोर्स करता म्हणून आमकां भितर घेना म्हणून. पूण आमी एक सांगता जो पर्यंत आमकां भितर घेना पळय तो पर्यंत आमी हांगचे वच्चे ना. ना जाल्यार ताणें भायर येवचो पडटलो हांगा. निलेश काब्राल म्हणल्यार लोकांक लायट नाका जाल्यार निवून घेवचे आनी तेंची आपूण लायट कट करता. निलेश काब्रालाच्या बापायची लायट पळय शब्द उलोवपाक लायनाका. निलेश काब्रालच्या बापायची लायट न्ही स्पश्ट उलयता वी आर नॉट एन्जॉयिंग निलेश काब्राल कंपनीज इलेक्ट्रिसिटी आमच्या पैशांची इलेक्ट्रिसिटी. भाऊसाहेब बांदोडकरान हांगा उबी केल्ले सगळे इंडस्ट्री हो खंयचो निलेश काब्राल. तेका लायट करपाक काबू साहेब तेणी करून दाखोवची मागीर गोंयकार तेका जबाब दितले. ते तेणें आपल्यान उगडास दवरपाचो कट करतलो म्हणजे कितें आमी कोण तर मनीस न्हू तो मनीस ते एसीन बसता आमी एसीन बसना आमी कश्ट करता हांकां पोसता. हे कोण लायट कट करतले असं हांव चॅलेंज करता एनी टायम तेणी लायट कट करून दाखोवची काब्रालान गोंय रावन दाखोवचे हे म्हाजे चॅलेंज आहा तेका कट करतलो म्हणजे कितें. निलेश काब्राल जाला पयलीं आबूज कितें जालां हें सरकार जें आसा पळय काल मुख्यमंत्री सुद्दां उलयता आसतना तुमी पळयलां आसतलें गडबडटालो तो प्रेसा कडेन आयलो की
की तांकां आन्सर दिवपाक जायना. दे कॅनॉट फेस पीपल म्हणून धमक्यो विथ द प्रोटेक्शन, कोणाक पोलिसांचें प्रोटेक्शन घेवन तांकां घेवन आमचे कडेन दादागिरी करता. आमच्या हातान कितें आहा रे? आमी अशेंच रावल्या पळय, आमचे कडेन कांय ना पळय, आनी भितर वचोन चॅक सुद्दां करून व्हरतले आमकां. पूण भितर ही असो भंय ह्या हांकां राज्यकर्ते वयर बसता पळय आमच्या कुस्तार, तांकां आसपाक जाय. सगळ्या लोकांक सांगता, सगळ्या गोंयकारांक सांगता, लाचार जावं नाका. हे सरकार जे आसा पळय हे सगळ्यांक लाचार करपाक भायर सरल्या. लाचार जावं नाकात, उबे रावात. तुमचो हक्क तुमीच मेळूंक शकतले, रस्त्यार आयल्या शिवाय जावचे ना. कोरोना आसा, आपले प्रत्येकान आपापले सांबाळून करपाक जाय, आपापले आरोग्य जे आसा सांबाळून करपाक जाय. बट हाजो असो हे न्ही की तुमी फायदो घेतले. वी हॅव टू फायट. आणि आय गिव अ कॉल अगेन टू द पीपल ऑफ गोवा. आता इतले जाण जमल्या, आमी कित्याक इतले जाण जमल्या? आमी जे सरकारान दिल्ले रेस्ट्रिक्शन जे आसा पळय ते पाळटात. रेस्ट्रिक्शन पाळटात. जे 100 लोकांक जमपाचे दिला पळय ते आमी पाळटात. पूण ते सरकाराक लागना. सरकार मात्र 200 लोकांक घेवन पार्टेन हाडपाक कोणा खातीर हे मात्र सरकाराक कळटा. बट वी आर डुईंग इट व्हेरी पीसफुली. अरे बाबा फाटी हा मरे आता. अरे फाटी हो मातसो. तू फुडें कित्याक वयता रे भितर? झूम करीत तुमकां मेळटा मरे. Don't do like that. They are low class people. Yeah. Totally low We class. are the Goans. People We from are not Vasco, getting people it. from Mapsa, people from Taligaon, from Santa. Mole. Mole. अरे इंगे आताय. सांगोड मोले. Ela inga pulyan. See, I'm focused there, huh? They are getting entry. We are here. You are our chief minister. It is your responsibility to come. मॉले इज ऑल्सो पार्ट ऑफ गोवा. आमकां अशें धरू नका की मोले गोंयान पडना अशें धरू नका. मॉले इज ऑल्सो पार्ट ऑफ गोवा. आमकां तितकेच कन्सिडरेशन. See, back entry now. महत्व दिया. It is part of Goa. Now it becomes मोले लोक गेलो हाय. मोले लोक has to put their words ahead. Projecting आता म्हणा मोले लोकांपासून कन्सन्ट्रेशन घेना. The other entry is given to them. We are here. They are getting back entry. Back entry is given there. We are here. back entry. People of Mole are only given We promises are of not sleeping. We are not sleeping. Some more guests. Take a back door. Yeah, back door entry. We are here. Thank you, CM. All your guests are going back to door. No, even we will. No, even we will Yes, give this सरकार. entry when time comes. हे सरकार We will give this entry to them. बॅकडोरानूच एंट्री दिवपाक सगळ्यांक. हे सरकार झाला बेसिकली बॅक डोरांतल्यानूच. तांच्या कडल्यान आनी कितें अपेक्षा करतले? But how come in 2020 only they decided that Mole people need electoral? पाच जणांक जर आपयता तुमकां खबर आसलें महाभारतांत 5 पांडव आणि 100 कौरव. हे 100 कौरव आमी 5च पांडव. आमकां पाच मनशांक तुमी आमकां घेवपाक भियेता भितर. कारण कितें? तुमी गोंयचे तुमकां हांव सांगलें 3,000 दिल्ली गेलेले मनीस. MP 2 जाण आसा, एक राज्यसभेर गेलेले आसा. तेंचे कडेन 28 आसा कर्नाटका कडेन. आनी हे आमकां खंयचे तोंडान सांगतात म्हादय नदीचे दितले म्हणून. आता ते शोक प्रकरण करता आयज काल कोर्टान घालून ते हेंचे कडेन सगळें फिक्सिंग जाता. पूण गोंया बद्दल जे गोंयच्या भावांक जे उदीक जाय आमकां सकाळची 1 वर उदीक मेळटा, सांजचे 1 वर उदीक मेळटा. आनी बरे उदीक जे आसा न्ही ते हॉटेलांनी चल्लेले आसा. म्हादय रिवरचे उदीक जे आसा न्हू आमकां शेतकार भावांक जाय ते. शेतकार भाव हेजेर जगता. आनी हो आमचो गोंयचो CM आयज सांखळे वायपय मतदारसंघान जे भाव जे आसात ते कष्ट करतात, कष्टकरी आहात. तेंची फक्त जिता मायनिंगाचे, पण शेताची जितीना तो. शेताची जितपाक जाय. आता आमी तेजे कडेन येयल्या. आता तो पुलिसांक भंय घालता. आमी पुलीस जे भाव आमचेच आसा. आमकां भितर आमी कोणाची चोरी करूंक ना, कोणाचो मर्डर करूंक ना, कोणाचो बलात्कार करूंक ना. हे सरकार बलात्काराचे न्हू, हे चमत्काराचे सरकार. चमत्कार म्हणजे महत्वाचो जाल्लो हेंचे कडेन. एका रातीन चमत्कार करतात ते. पूण मातशे याद तुमी भायर, मातशे रिक्वेस्ट करता मरे तुमचे कडेन. आमी याद मरे मातसो यो. आमी तुका ऑनरेबल मिनिस्टर म्हटला, चीफ मिनिस्टर म्हटला. आमी आमच्या शब्दाक तरी मान दी मरे. आमी गोंयकार मरे. आमी कर्नाटकासून येवंक ना. हे मोल्याचे भाव जे आसा न्हू हे कर्नाटकान घालूंक जर करतात आनी कोल हप्त करूंक करतात, चुकीची गोष्ट आसा. मातशे चितात गोंयाचे एनवायरमेंट, गोंयचो एटमॉस्फियर जो आमचे पयलीं आसलो भाऊसाहेब बांदोडकर जेन्ना आसलो. फाल्यांचो एक दीस येयलो लाग टिलर्स डे. फाल्यां कसेल तेची जमीन, राहील तेचें घर. हे आतां आमचे गोंयचे जमिनी ज्यो आहा न्हू ऑलरेडी दिल्लीकारांक दिल्लेले आसा. तुमकां सांगपाची गरज ना. पूण हे जी रिवर जी आसा न्हू आमचे गरीब लोकांक हे उदीक न्ही शेतां विकतात. विचार करात. मातसो गोंयच्या CMाक मातसो भायर सरपाचो. आनी अशें तेणी पोलीस बी हाडून जर आमकां भंय घालपाचो करता न्हू आमी चोरी करूंक ना.
आमी वचपाक आसा अख्ख्या आमकां जर भितर उडयल्यार हांव गोंयच्या भावांक रिक्वेस्ट करता तुमी सगळे जाण हांगा येयात आनी हेका आमचो गोंयचो पावर कितें तो दाखयात आमी भियाना भितर उडयता पोलीस जर हाडले आमी वेलकम करता पोलीस आमकां उडयात म्हणून आमी सत्याग्रह करपी मनीस आमी This is wrong. अरे तुमगे पुलिस फोर्स मीच आहे तीन लाई आहे तुमगे पुलिस फोर्स अरे तुम्ही तीन तुमगे पुलिस फोर्स किती लाई नाही तुम्ही झूम करा मला तू किती एशकोल आमी सीएम वचून सुरतो पिला ना सीएम आमकीत मोडा या सीएम दोन हे ताबड म्हणे इतू व्हड हे घेवन येवपा सगळे अरेस्ट करपाक हांगा कितें ट्रॅफिक जाम जाता दॅट मीन्स तुमगे जात ते सारखे आम किती उलयत जाल्यार घाले भितर कोण उलयत जाल्यार सारखे घाले दादागिरीचे सरकार सरकार दादागिरीचे हांव सांगता मेलोली लोकांक सारखे बुध शिकयले तुमकां आनी हेच मागीर पासून आमचो गोंयचो आमकां जाय आमकां जाय आमची मादय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमचे मोले आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमी मोले आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय मादय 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 मोले आमकां जाय दिवचे ना रे दिवचे ना मादय मोले दिवचे ना दिवचे ना रे दिवचे ना मादय मोले दिवचे ना दिवचे ना रे दिवचे ना मादय मोले दिवचे ना दिवचे ना रे दिवचे ना मादय मोले दिवचे ना सोडचे ना रे सोडचे ना आमचे सोडचे ना सोडचे ना रे सोडचे ना शिकल्या बिगर सोडचे ना सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकले सगळे सोडचे ना सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकले सगळे सोडचे ना Last time when you came in Gowdekar rally, तेन्ना तुमी मागीर अरेस्ट केले कशें पळयता पुलीस रिपोर्ट केला पोलिसांचे काम जे आसा पळय ते पोलीस व्यवस्थीत करता तांकां जशें इन्स्ट्रक्शन येता वयल्यान त्या प्रमाणे ते काम करता पुलिसां बद्दल आमकां कांयच इशू ना दे आर डुईंग देयर गूड जॉब बट जेन्ना वयलो मनीस जो आसा पळय तोच रॉंग आसा पळय तेन्ना एक्शन जी पोलीस घेता ती रॉंगच आसतली न्ही सो वयलो मनीस सारको करपाची आतां गरज आसा ऑटोमॅटीक सगळें सारकें जातलें अरे इतलेंच म्हणटा तेजे बद्दल कारण आमी योदोय म्हटलां ये अंदर की बात है पुलिस हमारे साथ है आमी हांगा राविल्ल्या कडेन खूब पळयलें की कितलेशे लोक भितर वतात बॅक डोर एंट्रींतल्यानूय लोक भितर येतात पूण गोंयचे इश्यूज जे घेवन लोक आयला पळय तांकां अजून भितर एंट्री ना पुलिस तू कितें जोक इनिशियली yours alone there was no police reported over here. Now the police are busy on the. They were not told, no. We were coming. So if they were told we were coming, they would have come. Police would have come. So it's okay. Police are doing their duty. But police has to this. That is the normal procedure. So government का requested chief minister. I said हांव गेला भितर आनी म्हणलें एक 4 जाणां येवपाची तो म्हणटा एक 2 जाणां आपण घेता भितर. I said okay fine. तेही आयक नाही. So हांव काडला आनी परत येयलो आनी कितें करतलो. So you brought it to his notice like for what you all have come? Yeah. We have told. Okay. We have told. Yeah, I have told him we have come regarding Mole issues. We have come regarding Madai. We have come regarding issues affecting the state. At least 2-3 issues we have come with. So CM is ready to meet. Some NOCs also have been given. Three things we have come. I told him. There's no question. So CM is ready to meet them. Yeah, he said, but only 3-4 people can come, not more than that. He says 2-3 people I will meet or 3-4 people. That's excluding me. I have one extra hour. So I said, okay, fine. I thought ते म्हणटा सकाळी पळय म्हणलें ओके फायन सी कितें जाता इट इज हीज प्रेरोगेटिव्ह हाडपाचें कांय ना तेगे प्रेरोगेटिव्ह इज द चीफ मिनिस्टर सो इट आय फील दॅट यू शूड हॅव मेट देम this would have been better sense prevailed म्हणटा Okay, what is your say overall on statements made by Cabral, the power minister? Cabral, he's Cabral, no? He's a big man. He cannot see below. So a person who cannot see below cannot talk about this. It's wrong on him to state. How can that so?
हेजे सो कितले मिनिस्टर इन गेले कोणें अशें करून उलयलें ना फर्स्ट टायम कोण मिनिस्टर उलयता की आपण लायट काडटो म्हणून म्हणजे दीस इज एब्सोल्यूट पावर करप्ट्स and absolute there's a nice saying I can't get it maybe somebody could tell me so it is happening that it thokle mala they have yeah no it is not only misuse of power it is gross misuse of power this you talk when to get when you think you are too powerful this happens why are other noise salazar living salazar मध्ये noise salazar होता है living तो मस्त तो पहिली सायरा रिकॉर्ड salazar रिकॉर्ड उडयते 4 ते 5 MLA सोडून why are other MLAs not serious on this see I can't talk for somebody else no but general because तू वयता थिंगा दिसती पडटा पण तुझ्या भाशेन सगळं हांव 2012 आसा जायत येयले गेले हांव 2012 आसा आय एम कंटिन्युअसली focused on the issues sarke with letters I have been following up my issues I've done it with heart I've done it with love I've been insulted by a lot of people but Zaijan insult kela I have no issues my issue is the state not those people who insult those insults and part and parcel when you have a focused ideology जाल्यार तू गरज ना कोण कितें उलयता तो आयकपाक सो जाय जाण हाटल्यान भुंगीत रावतले एन्जॉय yourself एक्चुअली हांव रिएक्ट जाता एक्चुअली आय शूड नॉट रिएक्ट हांव एक पण मातशी रिएक्ट जाता आनी मिस्टेक करता बट I pray that in future I don't react also. So, but CM is saying he filed a contempt. Don't you still didn't agree on that time? CM has filed a contempt. So what do you expect more than? No, we expect that there should be there's a pressure. See, these things are required as a part and pressure. Part and pressure. We have to put pressure on the government. नाजाल्यार आज आमी बोर्ड माताय म्हणून येयला बोर्ड माताय म्हणून इशू जाला. But Karnataka said they will going to implement the order. That order itself had to be challenged before. They have delayed the challenge. They have delayed a lot of things. They have not done their job properly. At this moment, Bhaskar is visiting our villages. I mean, ward under Mollem village. पण तो आता पावपाचो आसा अशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा पूण प्रायर इन्फॉर्मेशन आमच्या पळसकट्टा गांवाच्या वार्डाच्या पंचाक नाशिल्लें सपोज ते इन्फॉर्मेशन ताका आशिल्लें आमी हांगा येवपा नासले रायट आता तो थंय गेला आणि कोणाक मेळपाक गेला आणि कोणाचे व्ह्यूज घेवपाक गेला वी डोंट नो आता ऑलरेडी सपोर्टान लोक आसा या ऑलरेडी त्याच्या वांगडा लोक आसा तांकांच अजून एक्सप्लेन करपाक गेला काय कितें तें आमकां खबर ना सपोज ताका प्रॉपरली एक्सप्लेन इन्फॉर्म करपाक आसल्यार एक दीस एडवान्स नोटीस दिवपाक जाय आसली किंवा इन्फॉर्मेशन दिवपाक जाय आसलें तो असो येवपाचो आसा म्हणून आमच्या वार्डांनी आमकां हांगा येवपाची गरज पडपाक नासली अफवा उठयल्ली की सीएम पावता म्हणून थंय सीएम हांगा प्रेस कॉन्फरन्स आसा म्हणून पण आमी तरी जावन हें करताले तेन्ना आमकां पंचांक बी आमी फोन केलो तेन्ना आमकां कळ्ळें की खरो सीएम येना सीएम हांगाच आसा म्हणून सकाळी आमकां एका पंचायतींतल्या पंचांनीच इन्फॉर्मेशन दिल्ली की सीएम दोनांक सुकतळी वार्ड आसा थंय येवपाचो म्हणून सो आमी त्या इन्फॉर्मेशन आमी परत पंचायतीन आमचो पंच बाबू शेळके ताका विचारले आनी ताका कन्फर्म करपा लायले की खरेंच बाबा सीएम येवपाचो आसा काय म्हणून सो तें इन्फॉर्मेशन रॉंग आसलें पूण आमचो MLA येवपाचो आसला म्हणून हें इन्फॉर्मेशन नाशिल्लें ना हे भितर सावन कॉल केल म्हणटरी पावसकर पावलो मोल्ले अरे तू कितू आहा जाल्यार मोले मनशां हिंगा आहाय मरे टेक देम इनटू कन्सिडरेशन ते दीस हेच मोले लोक उलयता तेदो तूं तेका शेटाप म्हणटालो हिंगसो भायर सर म्हणटालो जाल्यार मोले गांवांत तूं एक सजेशन या लोकांक एक कन्सिडरेशन आयको येत जाल्यार तूं ते मनशा गेट आउट म्हणटा आं वयल्यान सांगता ना ना तुमी हे गांवचे न्हू भायर सर अरे तो तोच गांवचो भायर गांवां न्हू जाल्यार तुका आतां खबर आहा आमी हिंगा आहाय मोल्ले भुरगे हिंगा आहाय जाल्यार तूं हिंगा येवपा जाय आहलो तुका भितर सावन फोन येयलो आसतले ओसाय भितर आटी सावन काम कोन्न येयाय हे सदांचे आहा तुमगेले भितर आटी सावन केश कोन्न काम कोन्न घेवपाचें तें तांकां कळूंक जाय सगळे उलयता आयकूंक गेले सीएमान 4-5 जाणांक आपयला म्हणून पूण तुमच्या वाटेन काय येना 4-5 जाणांक न्ही फक्त 2 जाणांक आपयल्या तो फक्त दोगांकूच आपयता आतां सांगता की 2 जाणां आतां 4 जाण केल्या
वरसून येता 4 जण ओके पावणी चालू आहा पावणी चालू 2 2 4 आम्ही म्हणतात 5 ऍटलीस्ट 5 जाणांक तरी फाटी जेन्ना आमच्या पावर मिनिस्टरान एक स्टेटमेंट केल्लो न्यूजाचेर की आपण 1 लाख समज झाडां कातरली जाल्यार आपण एक 3 लाख झाडां रोयतलो म्हणून आता 3 लाख झाडां पळय तो रोयतलो ते तेणें म्हणलेले की आपल्याचो एक पावर प्लांट येवचो आसा ते 1 लाख लुगार रोयतलो थंय तो रोयतलो तर हांव ह्या पावर मिनिस्टराकूय सांगूंक सोदता जेन्ना रानांतली झाडां तुमी कापतात ती रानांतली झाडां रानाक सोबाय हाडटात गांवांक सोबाय हाडनात आनी रानांतली झाडांक तिंगा जनवरां असतात ते जनवरां आपल्याची ते पानां ती फळां खावन पड भरतात आनी तिंगा आसरो घेतात तर रानांतली झाडां कापून तूं गांवांत रोयतलो ती गांवांत सोबनात ती रानांतली रानवटी जनवरां गांवांत येवन रावची नात तर हे मातशें ताणें चिंतपाक जाय आनी कसलोय जेन्ना तुमी प्रोजेक्ट पळय हाडटात तेन्ना लोकांक कन्सिडरेशनान घेवपाक जाय लोकांक कितें बरें कितें ना तें आमी विचून काडलेले ह्या आमदारांनी चिंतूंक जाय कित्याक हे पर्चेन तांकां विचून काडला आयज आमचो सरकार म्हणटा हेरिटेज घरां सांबाळची पर्यावरण सांबाळचें पूण जेन्ना व्हड व्हड उद्योगपतींक जावं तो अडाणी जावं तो अंबानी जावं तो जिंदाल आनी हांकां जाय जाल्यार ही जनता तेंच्या कडल्यान कचरो कसो जाता आनी हे आमकां जे पांया नाचयतात कित्याक म्हणून हे जनतेन तांकां निवडून हाडला तर हे जनतेचें तेणी आयकूंक जाय जनताक पळय कितें फावो तें तेणी करपाक जाय हे व्हड व्हड उद्योगपती आयज एक टायमार ते कितें आशिल्ले आनी आयज तेंचो स्टँडर्ड कितें जाला हे पळयात आमचो आयज बीजेपी पक्ष पळय आसा हो व्हड उद्योगपतींक सपोर्ट करता तांचो बिझनस वाडोवपाक तांकां मदत करता आनी हे जनतेक कांयच करना जनतेक तेणी आश्वासनां दिवन हे जनतेक फटयलेली आसा ताका लागून हांव मागता हे जनतेक कन्सिडरेशन घेवचें आनी जनतेक कितें फावो तें करचें म्हूण मागता आम्ही अजून एक ऍड करपाक सोदता प्रत्येक फावटी अशें सांगलें वयता की जितकी आमी झाडां कट करतले तितकी तेची डबल केन्ना म्हणटा 10 टायम्स झाडां लायतले आमी सो ऑलरेडी आतां ते सबस्टेशन येता मोल्यार ते ऑलरेडी तेंच्यांनी अरावंड मोर देन 2500 झाडां कट केला आनी तेंचो रिप्लेसमेंट म्हणून तेणी झाडां लावपाक सुद्दां सुरू केला आनी आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें झाडां लायता थंय आमी वचून पळयलें जाल्यार ती झाडां लायता ती फूल तळप आसा तितून लायता झाडां ती आनी झाडां लायता ती आंब्याची पणसाची जांबळाची अशी झाडां बोट जावपाची झाडां लायता ते सो जनरल बेसीक गांवांतलो खंयच्याय मनशाक व्हरून तुमी ती दाखयत झाडां जाल्यार तो पयल्या तो म्हणटलो की ही झाडां जगची ना झाडां मरतली जाल्यार ती असल्या जाग्यार कित्याक झाडां लायता ती झाडां जगतली उरतली व्हड जावन ते जे